कुरचडे येथील एका युवतीचे मडगाव माडेल येथील ATM मधून अज्ञात व्यक्तीनं एकूण 16,000 रुपये काढले असल्याचा प्रकार समोर आलाय. सदर युवतीनं कुरचडे पोलीस स्थानकात रितसर तक्रार दाखल केली आहे. सो काल मागीर हांवें कस्टमर केअराक कॉल केलो तो कॅनरा बँकेचो. तेणी म्हाका सांगले की हांगा बस न्ही सावड्डे जी बँक आसा कॅनरा बँक ब्रांच तितून. सो हांवें तांकां इन्फॉर्म केलें. तेणी मागीर चॅक केलें आनी सांगलें म्हाका की मार्डेल जें ATM आसा मारगांवचें थंयसरल्यान विथड्रॉ केलें म्हणून. आनी मागीर म्हाका मारगांव ब्रांचान धाडलें कित्याक म्हागेलें होम ब्रांच मारगांव आसा. सो थंय वचून मागीर हांवें तांकां इन्फॉर्म केलें. तेणी म्हाका सांगलें आमकेल्ल्यान पुलीस कंप्लेन दी म्हणून. सो हांवें पुलीस कंप्लेन दिल्या फॉर्म एप्लिकेशन दिला. एक एप्लिकेशन पुलीस स्टेशन दिला आनी एक एप्लिकेशन म्हाका तो हांवें दिवपाक. कितें सांगलें पुलीस स्टेशन? कितें सांगलें तुमकां? एप्लिकेशन दी म्हणून सांगले तेणी म्हाका. आनी एक एप्लिकेशन मारगांव ब्रांचीन सांगलां. आनी तेंकां एक लॅटर कर म्हणून सांगलां की हे एज पर रिझर्व बँक ऑफ इंडिया गायडलायन की हांवें OTP शेअर करूं ना म्हागेलो. आनी नायदर म्हाका मॅसेज बी मेल बी येवं ना की OTP खातीर गुगलाची जीमेलाची मॅसेज येता न्ही मेलाचे पण ती बी म्हाका मेल येवं ना. आनी म्हाजें कार्ड बी म्हाजे कडेन नाशिल्लें. हांवें नायदर म्हाजो पासवर्डय कोणाक दिवना. तेणी म्हागेलो विड्रॉवल जाला. सो आतां हांव एक लॅटर दिलां पुलिसांक आनी एक आतां म्हाका मारगांव उडोवन दिवपाक जाय. तुका केन्ना कळ्ळें तुज्या लक्षांत केन्ना येयलें तुगे विड्रॉवल? मॅसेज पयली म्हाका मॅसेज येयली कॅनरा बँकांतल्यान की विड्रॉवल केल्या म्हणून. सो तेन्ना हांवें चॅक केलें पयल्यार म्हाका विड्रॉवल केलें. तीन विड्रॉवल हे जाले तेणी केला तीन फावटी. एक 10,000, 6,500 म्हागे टोटल बॅलंस आतां नील आसा. तुका कितें मॅसेज दिवपाक जाय? जे दुसरे आसा जे अकाउंट आसा लोकांले तांकां कितें मॅसेज दिवपाक सोदता तूं? आतां ह्या हितूंतल्यान तुका जो इन्सिडंट जाल्लो आसा तो दुसऱ्या जावपाक ना, हेजे खातीर तूं कितें मॅसेज दिवपाक सोदता? तेणी आतां कॅरफूल रावपाचें म्हणून. बट इवन हांव बी कॅरफूल पळोवपाक गेल्यार कित्याक मागीर OTP कोणाक दिवना ना म्हाका मेल बी येवना ना मागीर पासवर्डय कोणाक दिवना म्हागे ATM कार्डय कशें करून. सो म्हाका खरें समजना हें कशें कशें जालें. सो लोकांनी मातशें कॅरफूल रावपाचें इतलें सांगपाक. हांव समजतां की हांव सावळी कुचड्या वयल्यान राजू शिवेदा संघर्श राजू मोटो उलयतां. जे हे चलयेचे जे पयशे जे हे ना जाले बँकेतले तो आमचो पायलट भाव तेजी चली ते आमी अशें करून कशें भारी मारून आमी आमच्या भुरग्याचे हेका लागून पयशे एकठांय करून फुडली फ्युचरांत तेंचे बऱ्या पडपाक म्हणून. जाल्यार हे बँकेन जे पयशे दवरले आमचे जे पयशे सेफ ना जाल्यार हे गोवर्मेंट करता जाल्यार बँकवाले कितें करतात? कारण हे जर हेचेर जर कोणाचो हे जे लक्ष ना जाल्यार हे लोकांचे पयशे कितपत लोकांचे जे सेफ उरतले? तेच कारण आतां हेचेर हे बँकेन तेचेर कितें तरी तोडून काडपाक जाय. आनी जे आमचे हेचे जे भुरग्याचे जे पयशे जे काही गायब जाल्यात ते बँकेन खंयच्यान हे करून तेजे हाडून दिवपाचे. आनी हेचेर CM-ान हेचेर लक्ष घालचें की हे कितें चलना पळय ते खूब गोंयान खूब कडेन चलनात. जी टीम आसा ती खंयची आसपाक शकता? ही टीम जेन्ना वावरता कितें दिसता तुका? जे यंत्रणा आसा आमची सरकारी यंत्रणा आसा ती खंय तरी न्हिदली आसा अशें दिसता तुका? हय, हेचेर कोणाचेच लक्ष चलना. कारण कॅमेराय चलना जे दिसना हे कोण जे काडटा दिसा डोळ्यांक जे खंयचे रातचे काडटात हेचेर लक्ष आसपाक पुलिसाचे जावं आमची गोवर्मेंटाचे हेचेर लक्ष आसपाक जाय न्ही. आनी कितें कितें सांगून दिसता तुका? आनी दुसरें म्हणजे हे आमचे गरीब भुरगीं जे आसा तेजेर असो अन्याय जावो पूण हे खूब आनी हे चली जे आसा ते खंय कामां वचून आपले पयशे एकठांय करून आपले फुडले फ्युचराक हे आपले कितें करून दवरपाक दवरले न्ही. हे जर पयशे हेजे 16,500 रुपया हेजे बँकेंतले नाच जाले हेचो फुडार कितें हेचेर सरकार कितें एक्शन घेतली हें आमकां कळपाक जाय लोकांक.